फातोड्ड्या जाल्ले भारत ऑस्ट्रेलिया मॅचीक बनावट तिकेटी छापिल्ल्यो म्हणपाचे आनीक एका साक्षीदारान ब्रेस्तारा मडगांवच्या कोर्टाक सांगले. ताका 2 बनावट तिकेटी विकिल्ल्यो. मॅची वेळार ताणें तिकेटी घेतिल्ल्यो, पूण उपरांत त्यो बनावट म्हूण ताका कळ्ळें. ही गजाल ताणें जीसीएचो तेन्नाचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकाराकय कळयिल्ली म्हूण ताणें कोर्टाक सांगला. ही केस आतां दर ब्रेस्तारा सुनावणेक घेतले. वर्स 2001 क्रिकेट तिकेट स्कॅमान जेएमएफसी कोर्टान प्रशांत वसंत या साक्षीदाराची जबानी घेतली. मॅचीच्या 2 दिसा पयलीं आपणें तिकेट काउंटरा भायर 2 तिकेटी घेतिल्ल्यो, पूण मॅचीक वचपाच्या आदल्या दिसा त्यो तिकेटी बनावट म्हूण आपल्याक कळ्ळें आनी आपणें ती गजाल स्टेडियमांतल्या कचेरेंतले कर्मचाऱ्यांच्या कानार घाली. तेन्ना आपूण तेन्नाचो जीसीएचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकाराक मेळिल्लो आनी ताकाय सांगिल्लें. ताणें आपल्याक पुलीस कागाळ करपाक लायली. प्रशांतान विकत घेतिल्ल्यो तिकेटी कोर्टाक दिल्यात. फाटल्या 6 महिन्यांत कोर्टान हे केशीन 24 साक्षीदारांच्यो जबानी घेतल्यात. ही केस बेगिनात बेगीन तडीक लावंक म्हूण दर बिरेस्तारा केशीचेर सुनावणी घेवपाचो निर्णय कोर्टान घेतला. 23 witnesses have already been examined. Today was the 24th witness. The relevancy of this witness was that he had purchased a ticket from an unknown person, and then later on he realized that this ticket which was sold to him was a duplicate ticket. We have thereafter taken the ticket, and today that ticket has been submitted to the court. Prudenta khatir Savio Dyes. 2010 वर्ल्ड कपाचे वस्ताद स्पेन वर्ल्ड कपांतल्यान रातीं भायर पडले. पयली मॅच हॉलंडा कडच्यान खाल्ल्यान रातीं स्पेनाक चिली कडेन जिखपाक पर्याय नाशिल्लो, पूण चिलीन पेजांत खेळ करून स्पेनाक 2-0 मारले. सेगीत 2 गेमी खाल्ल्यान स्पेन ग्रुप फेरयेंतल्यान भायर पडल्यात. ह्या ग्रुपांतल्यान हॉलंड आनी चिली प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल्यात. हॉलंडान ऑस्ट्रेलियेक 3-2 मारले. दुसरे मॅचींत क्रोएशियान कॅमेरूनाक 4-0 मारले. इतल्यान खबरांचित्रांगात सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.